नमस्कार हो. हांव मंगळूर रावतलो उपेंद्र भट गायन म्हणटालो पंडित भीमसेन जोशी शिष्य आणि तुमकां सगळ्यांक नमस्कार करून आज एक दोन उतरां हांव एक समाजा विशयांत उलोवपाक म्हूण मन आशिल्लें सर आनी देखून तें उलयता. नमोस्तुते व्यास विशाल बुद्धे पुल्लारविन्दाय तपत्र नेत्र येन त्वया भारत तैल पूर्णः प्रज्वालितो ज्ञानमय प्रदीपः प्रज्वालितो ज्ञानमय प्रदीपः प्रज्वालितो ज्ञानमय प्रदीपः. बोलो सद्गुरु श्री सुधींद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की जय. बोलो सद्गुरु श्री संयमींद्र तीर्थ गुरु महाराज की जय. बोलो काशी मठ संस्थान की जय. ओम नमो नमो गुरुभ्यो नमः. गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णू गुरुर्देव महेश्वरा गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः. तस्मै श्री गुरवे नमः. नमस्कार. आज हांव इत्यांग तुमगेल्या तराक एक विनंती करची खातीर आयला. सकाळी आमगेल्या समाजा तर्फेन कसले म्हळ्यार एक पंथा आमकां आश्चर्यचकित जावं तसो केलो विशय आमगेले आयुश्या येवन वता. तो सांगू जायना आमकां. एक कसलें तशें आयुश्य म्हळ्यार कसलें म्हळ्यार आमी आतां आशिल्ले तावळी आमी जिवंत आसतना सगळे संवत्सर म्हळ्यार 100 वर्ष चेंज जालें. तशींच आमगेलें सुधींद्र तीर्थ स्वामी आमकां म्हणटाचे जेन्ना उरलोच देव म्हूण हांव तशी म्हणा हांव म्हणचे तो देवूची. तशी आज तांगेलें जीवमानाचें शतक महोत्सव चलता आसा न्हय. तशी ताजे खातीर जे हांव न्हू आमगेले सगळे समाजान एक उत्तम जालें तसलें पवित्र जालें तसलें सगळे जगत तयार आशिल्लें तसलें भारता मात्र न्हय जगत तयार आशिल्लें तसलें आमगेलें गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजाचे कोण आसा की तांकां सगळ्यांक एक व्हड एक पुण्य कालू लाभ जाल्लो आसा. ताजे सगळ्यांनी ताजे भाग्य घेवका म्हूण म्हगेली एक विनंती. श्री संयमींद्र तीर्थ स्वामी कळ्ळें. आनी तांगेले अनुग्रहान करतनाची आमगेले सगळे समाजाक तांणी एक सांगलें कसो म्हळ्यार आमगेले सुधींद्र तीर्थ स्वामी भजनाचे प्रिय आशिल्ले. तांकां भजन म्हळ्यार भारी प्रीत आशिल्ली. तशें जाल्ले निमित्त हांव म्हगेलें सान प्रयर तोकोन हें वेंकटरमण देवस्थानांत हांव भजन म्हणून येता आशिल्लो. त्या टायमार आमगेलें भजन ते कोडोड्ड भजन बड्डो म्हूण म्हणटा आशिल्लीं विठ्ठल नायक कळ्ळें. मस्तजन राघवेंद्र मामू भजनेची तांकां नांवाची भजने विठ्ठल नायक कळ्ळें. आनी तशी भजने माल्लो मामू तो मुंबयचे कळ्ळें. अशी तांणी सगळें भजन म्हणचें आशिल्लें. आनी स्वाम्यांनी प्रत्येक गांवांत एक्को सप्ताहू हें सकाळ करची तशी ते सुधींद्र स्वाम्याले अनुग्रहान करतना सगळे सकळ कडेन प्रारंभ जालो. मदेंत मंगळुरा भितर स्वल्प प्रॉब्लेम जालेले. हांव म्हळ्यार म्हाका उडगास आसा आनी हांव तेन्ना आशिल्लो म्हणले खातीर सादारण 66 67 मंगळूरचो एक सप्त म्हळ्यार भारी एक नांवाजलेलो मंगळुरा सप्तूर आहे म्हूण. बट मध्य तांतू चिकेच एक मंद येयली कळ्ळें. म्हळ्यार सप्तू करची कशी कश्ट चिके थोडासा फिनेन्शियल म्हणा किंवा भजन म्हणटले. आतां सप्तू म्हळ्यार कुठले ताळ राबूना आनी 7 दिवस रात्री फाल्लें. दिवसाच प्रॉब्लेम ना बट रात्रीचे
रात्री 2 नंतर सकाळी 6 भारी कश्ट पडत आशिल्ले म्हूण मागीर भारीचे कश्ट चड जाले निमित्त 1-2 वर्स नंतर आमी राबोयावें अशें म्हणलें काही जनाल मन आयलें आणि ते तांणी कसं केलें म्हळ्यार आमकां पळय सुदीन स्वाम्यान आशिर्वाद दिवन सुरू केलेलो तांगे लागीं वचून सांगू का आमी कसं नातले म्हणून सगळी मंडळ वचून सुदीन स्वाम्या लागीं विनंती केली तांणी कसं म्हळ्यार स्वामी अशें आमकां तोंदर जाता आसा कळना देखून कशी करची म्हणून कळना तुमी मार्गदर्शन करका म्हणटना सुदीन स्वामे भयंकर कोपले तांणी एक वाक्य उलयलें आनी तेद्दन थंय आशिल्ल्या जनान म्हाका सांगिल्लें कळना वयरा भजन सप्तू भजन सकाळ सुरू करचें राबोवचे खातीर वय आनी आतां तुमी आमचे लागीं तें सांगू आयल्यांचे वय म्हूण म्हणटना थंय विठ्ठल नायक आनी आनी सगळे ओडोड्ड जन तो पांयार पडले न्ही तांकां दोळ्यां उद्द आयलें अक्षरशा रडले तांणी कळना इतलो विचार करता रे तुमी कोण सांगेल रे हें कळना आमी इतलो व्हड समाज आमकां एक भजन करचें जायना 7 दीस म्हूण म्हणटना तेन्ना सक्कळ जनाकय ओट्टू जाले न्ही ते म्हणाले आमगेली चूक जाली स्वामी आमकां क्षमापण दिवका आनी आमी कसलेंय तुमी सांगलें प्रायश्चित करूं तयार आसा म्हणटना सुरू करा आतां तुमी प्रायश्चित म्हणटाना मागीर वय तुमकां हेंच प्रायश्चित पांय तुकोन एक सप्तो करून दाखया म्हणून तेद्दन त्या टायमार हें सक्कळ गांवां पावलें स्वामी कोपल्याची म्हणून कशें करचें म्हणून तांणी स्वाम्यान सांगलां प्रायश्चित म्हणून एक सप्तो करका म्हणून त्या टायमार सप्तो केल्लो आनी तो नभूतो नभविष्यती सक्कळ गांवां तकून आम्यताची अशी म्हणून केलो मंडळी चान्सय मेळना नाशिल्लें 4-5 मंडळ ओट्टू करून तो उत्सवार जालो 65 की 66 म्हाका आतां इसवी उडगास येना तशी त्या स्वाम्यांनी एनकरेज करून आत्तां म्हणटा आमी पळय घर घर भजन म्हणून तेद्दन हांवें तें सुदीन स्वाम्यान सांगिल्लें बरें प्रती घरकड कळना मागीर डेली सांजे चेडवांनी स्कुला चुकून आयले कुठे सुरये तांगेल्या करचें 2 भजन म्हणून घेवकार बाकी सकळ मागीर आनी शेनवार आनी आयतारा तुमी 2-2 घंटे पणी सकाळ आनी मेळ न्हू तुमगेले घरकड भजन कोरका म्हणून सांगून त्या टायमार तांगेले मनांत आशिल्लें आनी आज 100 वर्साच्या तांगेले तें उडगासान एक मंगळुरां भितर वीर व्यंकटेश थंयचे देवस्थानाचे ट्रस्ट्यांनी आनी सक्कळ भजन मंडळांनी ओट्टू जावन तांणी कसं केलें म्हळ्यार घरकड भजन आनी कितलीकी म्हणजे तें लॅक करूं जायना त्या नमुन्या भजन जावका म्हणून सक्कळ मंडळीन इंट्रस्ट घेवन लायक तेजें सकट जालें आत्तां एक तें यूथ ऑफ GSB आनी आमगेलें मंगळूर वेंकटरमणाले ट्रस्टी हांणी सकाळांनी ओट्टू जावन सगळे गांवांत ओट्टू जावन सगळे गांव न्हय सगळे भारतांत ओट्टू जावन तांणी एक नवो एक नभूतो नभविष्यती अशी एक प्रोग्राम अरेंज करून घेतला तांणी ते स्वाम्याला आशिर्वाद मेळ्ळो आसा ते कसं म्हळ्यार 26 तारखेक 26 जानेवारी ह्या दिसार आमी 100 उत्कृश्ट कलाकार आमगेले सगळे समाजाक एक आदर्श प्रायज आशिल्लें तसले व्हडड कलाकारांक आपोवन 25 वादक हे सकळे ओट्टू जावन एक नभूतो नभविष्यती म्हणल तसले एक कार्यक्रम आखून घेतलेलो आसा कळना देखून अन्य कसं म्हणत तांतू इतले मोठ्या मार्गदर्शन करतले आसाची आमगेले सगळे समाजाकची एक आदर्श प्रायज आशिल्लो तसलो पंडीत नरशिंव नायक कळना ते दास साहित्यांतू एक हायेस्ट स्टडी केलो मनीस ताजे नंतर पद्मनाभ पै आनी शंकर शानभोगू असलें मस्त लक्ष्मी ही कोण महालक्ष्मी कळना आनी अशें सकड व्हडड आर्टिस्ट ओट्टू जावन ताजे अधिकार पद
म्हळ्यार अध्यक्ष म्हणून कळ्ळें त्या खंयची पद कशी म्हणू का कसं करूं का त्या म्हळ्यार 100 कलाकारांनी एकडे बसून पद म्हणचे म्हळ्यार सान खेळू न्ही आनी तांकां कशी गायड करूं का कशी करूं का तेका म्हळ्यार येद राक आमगेलें संयम इंद्र तीर्थ स्वामी विराजमान जावन बसयले आसताची तेदन ते तितलें चंद जावं का आनी त्या लेवलार येवं का आनी हे सुदीन तीर्थ स्वाम्याल उडगा सारी तांगेल चरणां अर्पण करतसर हो कार्यक्रम हो सगळे जगत त्याच्या GSBन हातूंत भाग घेवं का तांणी तांगेल घरकड वचून त्यामुळे ताची सकड वेवस्था त्या वेळार सगळे जगत त्या दिसची तशी GSBन सगळें ताजी अरेंजमेंट केलेलें आसा देखून ह्या अरेंजमेंटांत ह्या प्रोग्रामांत कळ्ळें अतिशय सांगचे न्ही कळ्ळें भयानक कश्ट आसा सर्वसामान्य तो करून जावचे विशय न्ही देखून सगळ्यांनी हो प्रोग्राम आमगेल रे कळ्ळें आमी स्वामेल चरणाक तो अर्पण करताची म्हणलें भावनेन हातूं सगळ्यांनी येवका म्हणलें आशिल्लें हांव सकडा लेगी शिरसाश्टांग जावन नमस्कार करून मागून घेता आनी ते दीस म्हाका कशें जाला म्हळ्यार तुमी क्षम कोरका म्हाका एक कशें न्ही म्हळ्यार हांव आतां स्वाम्याल आशिर्वादान करतना सुदीन तीर्थ स्वामेलें आनी आमगेलें संयम इंद्र तीर्थ स्वामेल आशिर्वादान करतना म्हाका आमगेलें बॉम्बे भितरी भारत रत्न लता दिनानाथ मंगेशकर इंटरनॅशनल संगीत अकॅडमी म्हणून तांणी स्थापन केलेली आनी त्या तितली व्हड एक युनिवर्सिटीचो फस्ट प्रिंसिपल म्हणून तें मंगेशकर फॅमिली आनी गव्हर्मेंट ऑफ महाराष्ट्रा मेगेल सिलेक्शन केलें तेन्ना चकडा कारण कसं म्हळ्यार सुदीन तीर्थ स्वाम्यालें आशिर्वादू आनी संयम तीर्थ स्वाम्याल आशिर्वादू म्हाका मेळ्ळो आसा आनी तुमगेल सगळ्यालो आशिर्वाद तशें निमित्ती तें 26 तारीखेक तें लता मंगेशकर अकॅडमींतूं एग्जामीन सुरू जाता म्हळ्यार 26 न्ही सादारण ताचे पेक्षा फुडेंची 20 जानेवारी 20 तो न्हू एग्जामिनेशन सुरू जाता आनी तें सादारण फेब्रुवारी 5 ताईं आसा देखून म्हाका तातूंत प्रॅक्टिकली भाग घेयना जाल्यार हांव सगळे म्हगेल जिवान आनी आत्मान हांव थंय आसता कळ्ळें न्हय देखून म्हाका क्षम कोरका आनी दोनीय कसं म्हळ्यार सुदीन तीर्थ स्वामेल आनी म्हगेल म्हळ्यार तशी प्रत्येकड म्हळ्यार एक पंत अशींची भजन म्हणटना म्हाका हांव सकड जालें भजन जालें सकड जातरी आमी सांजे स्वाम्याक भेटूंक आं उपेंद्र आयला न्हय तूं पद म्हणटना कळटा रे तूं आयला म्हणून मागीर विठ्ठल नायकाक आमी विठ्ठल नायकाक वटू आमी भजन सुरू केलेलीं आनी आज हें सगळें आमगेलें भारतांतूं कळ्ळें न्हय आमगेलें दोरक्यार म्हणटाची गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजांतूं भजनेचें अभिवृद्धी जावचें कारण कसं म्हळ्यार आमगेलो विठ्ठल नायकू निड्डोडी विठ्ठल नायकू ताणें वीर व्यंकटेश भजना मंडळी स्थापन करून ताजे थ्रू सकड जनाक कितें भजन म्हणचें तसलें एक एनकरेजमेंट ताणें केलेलें आनी रूच लायली ताणें देखून तो सकड हांव म्हणटा आमगेलें GSB भजनेंतलो तो भीश्म म्हणून एक भीश्म तो आनी दोनी भीश्म कोण म्हळ्यार मुंबयचे वारकरी संप्रदाया भजनेचो एक व्हड आमगेलो माल्लमामू रामचंद्र मल्ल्या कळ्ळें ताणें तें प्रारंभ केलें जाल्यार तागेलें ताणें कसं केलें म्हळ्यार मुंबयंत सुरू करून वारकरी संप्रदायान तूं भजन म्हणचें एक स्टायल विंगड आसा कळ्ळें ताणें त्या स्टायल घेवन मंगळुरा भितरी प्रत्येक चातुर्मासाक तांणी मानवी मेळार वता आशिल्लें आनी चातुर्मासा बसचे टायमार तेन्ना आमगेलें 64 इस्वीक 1964 आय थिंक सुदीन तीर्थ स्वाम्याल चातुर्मास आशिल्लो तेन्ना 2 वर्सां लागोपाट सुदीन तीर्थ स्वाम्याल चातुर्मास आशिल्लो त्या टायमार माल्लमामू तागेली व्हड मंडळी 32-35 जन मुंबय तकून येवन कळ्ळें आनी पाया पेट घेवन पायपेट म्हणटा ताका कळ्ळें त्या नमुने वॉयस म्हागेलें माल्लमामालें कळ्ळें आनी विठ्ठल नायकालें मदतीन
आयले उठले सुरवेक मालमामान विठ्ठल नायकान मेळालो आनी ताणें सांगलें आमेलेंचें म्हणटा तेन्ना मालमामू थंय व्हड भजनी मनीस म्हणून विठ्ठल नायकाक गोत आशिल्ले ते दोनूय मंडळ ओट्टू जावन एक आमगेलें सगळे मंगूळ राक पिश्यार गेलेलें आसा भजनीचे कळ्ळें आनी तेन्ना जन फुल्ल आनी ताणें तें शिकयलें कळ्ळें वारकरी संप्रदाय ताळ कशी वाजोवची आनी अभंग कशी म्हणच्यो म्हणून थंय देखून आमगेले जनांनी रेकॉर्ड सगळो आयकलेंची जाल्यार माल्ल पद आयकतकीर सगळ्यांनी मराठी पद म्हणून सुरू केलें कळ्ळें आनी गजर हे ते सकळ ताजे नंतर सुरू केलें देखून आज सक्कड घरकड घरकड भजन म्हणटाचे चेडूं प्रत्येक चेडूं भजन म्हणटाची कारण कसं म्हळ्यार आमकां तें देवान दिलेलें तसलें आनी स्वामीन आशिर्वादान अनुग्रहान आमगेले समाजाक प्राप्त जालेलें तसलें एक विठ्ठल नायकू आनी एक तशी क्लासिकल म्हणटले आमगेले व्हड जन आशिल्लीची कळ्ळें पंडीत नारायण पै म्हणून नाण्य मास्टर म्हणटा आमी गायनाचो कळ्ळें रमानंद पै अशें सगळें व्हड जन आशिल्लींची आमगेल्यान तूं देखून तांतूची मागीर तुगेले त्या टायमार एक व्हड पिश्यार गेलेले भजनीचे पंडीत भीमसेन जोशी ना म्हगेलो गुरू कळ्ळें ताजे नंतर हांवें भीमसेन जोशी लागीं तंबुरी बशा सुरू केलें ताका 67 इस्वी तकून ताजे नंतर हांव 1970 इस्वींतू हांव सांगलें तागे लागीं भीमसेन जोशी लागीं ನನಗೆ ನಿಮ್ಮ ಹತ್ತಿರ ಹಾಡು ಕಲಿಬೇಕು तेन्ना ताणें सांगलें माधवगुडीला एक 5 वर्स शिक मागीर हांव सांगता म्हणून तागेले शिकलो ताजे नंतर 1980 पंडीत भीमसेन जोशी कॉल्ड मी that if you want to learn with me you can come to Pune. तेन्ना since 1980 I went to I am in Pune कळ्ळें ताजे नंतर म्हजे मस्त प्रीत करून तेन्ना हांव भिल्लोलो तागेल्या वचच्याक गांवा सकयल म्हणालें कसला वता तूं जाय म्हणूची अशी तशी म्हणून तेन्ना सुधींद्र स्वामी मंगळूरा भितर आशिल्लीची तेन्ना ते म्हाका एक भटमाम घेवन चिमकलो आनी ताणें स्वाम्याला सांगलें सुधींद्र स्वामी भटमामाक भीमसेन जोशीन आपयला स्वामी देखून तो वता हां वय बाय जायत रे म्हण तेन्ना ते भटमामान सांगलें मस्त अपसेट जाला भटमाम उपेंद्र कळ्ळें मस्त अपसेट जाला म्हण ताका ते मराठी येना कोणें गुर्ताचें ना कांय ना रे देवान तुका वॉयस दिला न्हू माय देवान कंठ दिला न्हू तुका लायकू वय आनी ताणें आपयला ना माय वय आमगेले भक्तू तो आमी सांगला म्हूण सांग आनी फाल्यां सकाळीची नैर्माल्य विसर्जन हांगा यो हांव तुकाय आमी हें प्रसाद दिताची आनी भीमसेनाक आमी प्रसाद दिताची ताका आमगेले उडगास काण ताका दी पळ तुगेलें कशी जाता म्हणून इतलें सांगता हें म्हगेले खातीर न्ही सुधींद्र स्वाम्याल तोंड ना तो न्हू कसो लक्ष रायलें न्ही तें सत्य जाता म्हणले खातीर त्या सत्य जाता म्हणले खातीर हांवचे साक्षीदार थंय चिमकलो म्हाका एक अक्षर येना तें ना कोणें गुर्ताक ना कसलें ना बट ताजे नंतर कळ्ळें ताणें म्हाका शिकोवचें सुरू करून म्हगेले ताकतीन हांव तागेलें गायन शिकोवन तागे लागीं प्रितीन ताल्या घरचें काम करचें हें तें सगळें तागेलें मन आसा केलें कळ्ळें देखून आज हांव एक म्हळ्यार सगळे हांगा महाराष्ट्रांत आयल्यार म्हणटाची कळ्ळें भीमसेन सारकें गाणं आयकाचें असेल तर उपेंद्र भटला आयका मागीर भीमसेन जोशी म्हणून तुमकां गायन आयकुचें आसल्यार उपेंद्र भट आनी आज हांव आय एम द आमगेल्या समाजान अभिमान पावता आय एम द सिनियर मोस्ट डिसायपल ऑफ पंडीत भीमसेन जोशी हांव म्हगेलें व्हडपण सांगता न्ही स्वामेल आशिर्वादा कितली व्हडी ताकत आसा म्हणून थंय हांव सुरवेक भीमसेन जोशीले फोटो नमस्कार करून थंय थंय म्हगेले घरकड सुरवेक सुरवेक भीमसेन जोशी फोटो तोगू ताजी वयरी मुख्य फोटो सुधींद्र स्वाम्यालो आनी तांणी म्हाका पलमंत्रीशें दितना तो एक फोटो आसा कळ्ळें तो कळ्ळें देखून हांव तें एका घरकड प्रार्थना करून हांव थंय जिमकलो
कडे म्हाका इंटरव्यू ना हें ना कांय ना. नाही तुमचं आम्ही सिलेक्शन केलेलं आहे. कितलो व्हड विशय हो. आजी ते इंटरनॅशनल त्या कॉलेजांत हांव प्रिंसिपल कळ्ळें. तें आसो तशी स्वामेल ताकद सांगता हांव कळ्ळें. भारी तेन्ना भीमसेन जोशीकय 1946 की 45 तूं हांव जल्मा येयनी कळ्ळें. तेन्ना सुधींतीर स्वाम्यांक शिश्य घेवन 4 की 5 वर्स जाला मात्र सुकृतींतीर स्वामे मंगळूर आयिल्ले. मंगळूर आयिल्ता वळी भीमसेन जोशीलें गायन जालें कळ्ळें. सादारण 2-3 घंटे. तेन्नाचे जनान पुत्तूर मादोनेकार म्हाका हो विशय सांगिल्लो. तो साक्ष आशिल्लो तेन्ना. पूण ताणें सांगलें ताका जातरी सुकृतीन स्वाम्यांनी ताका आपयलो आनी शाल घाल्लें भीमसेन जोशीक. जरा शाल घाल न्हू कळ्ळें. आयुश्य तागे लोट्ट आशिल्ले जना सांगलें काय वयरा एक दिवस हो जगत जाता येता म्हणून तेन्ना आमचे गेल्यान वयलो म्हूण ताणें ನಿಮ್ಗೆ काय ಏನು ಹೇಳಿದ್ರು ಗುರುಗಳು म्हणून तेन्ना म्हण ಅಲ್ಲ ನೀವು ಒಂದು ದಿವಸ तेन्ना ಸುಧೀಂದ್ರ ಸ್ವಾಮಿ ಕನ್ನಡದ ಆशिल्ले. ತಾನೇ म्हण ನೀವು ಒಂದು ದಿವಸ ಜಗತ್ ಪ್ರಸಿದ್ಧರಾಗ್ತೀರಿ ಅಂತೇಳಿ ಗುರುಗಳು ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ म्हणालो. ಗುರುಗಳು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. तेन्ना ताण वापास शिरसाश्टांग नमस्कार घालो भीमसेन जोशीन आनी आजीचे जालें ना माय तांगेले काशी मठ स्वाम्याले आशिर्वादा ताकद सांगता हांव म्हाका हें नाही लक्षात आलं माय. देखून आमी समाज आमगेलो आजी समाज इतली नांवां दीक जाला कळ्ळें माय. कारण कसं जालें म्हूण आमगेले काशी मठ आनी काशी मठाचे सुधींतीर्थ स्वामी त्या पिठेक तितली ताकद आसा कळ्ळें. देखून आजी तांकां शतशः नमन कोर्ण कळ्ळें. आनी तुमगेल्या सकडा लेगीत इतलीच म्हगेली विनंती कसं म्हळ्यार ते 26 तारीखे मात्र तुमी कितले जन थंय येवचे जाता तितले जनांनी येवन ते सगळो प्रोग्राम एटेंड कोर न्हू कळ्ळें. समाजा येद्राक आनी तेंची संयम इंद्रतीर्थ स्वामेलें तुमी आशिर्वाद घेवका अशें म्हणलें आशिल्लें म्हगेलें की व्हड एक शिरसाश्टांग नमस्कार करून विनंती म्हगेली.